आता दुसरो जो प्रश्न तुवें विचारलो की अबाउट लँड, आता आनीक सुनिलान आतांच म्हणलेले राजेशाही जी आशिल्ली आनी सरंजामशाही जी आशिल्ली, हांव म्हणटा त्या राजेशाहीन भाटकारशाहीकूय जल्म दिलो. आनी आयज हो जो जाग्याचो जे प्रश्न चालू आसात पाळे शिरदोन सारके गांवांत, हे भाटकारशाहींतल्यान वयर सरलेले आसात. हे जे जागे आसा ते तुवें म्हणले कोमुनदादीचे न्ही वा सरकाराचे न्ही, थंय सगळे जागे आसा ते प्रायवेट. आतां हे प्रायवेट जागे जे भाटकार गोंयांतले व्हडले व्हडले भाटकार जे आशिल्ले आनीक खूब जाण जाणा, म्हणजे हांव सद्या नांव घेवपाक सोदिना, पूण पाळे शिरदोन हे गांव कोणाच्या कंट्रोला सकयल आसा. थंयची आख्खी जागा ऑलमोस्ट 99% जागा कोणाच्या ओनरशिपा खाली क्लेम केल्ली आसा हे सगळे लोक जाणात. पूण ते म्हणटनाच आज ही जी कंपनी आसा, म्हणजे ज्या इशूक लागून काल लोक थंय गेल्ले, जे कन्वर्जन सर्वे नंबर 42/1 वा 42/2 जे कितें आसा, म्हणजे ऑलमोस्ट एक व्हडलो जागो तो, ऑलमोस्ट एक 1,34,000 हो सगळो जागो आसा. तो जागो आज एक जी इन्व्हेस्टमेंट आनी प्रॉपर्टीज कंपनी जी क्लेम करता ती जागा और ती कंपनी त्या भाटकाराच्याच फॅमिलीची आसा. आनी मजा म्हणल्यार थंयचेच लोक, थोडे जुवारे वयले म्हणा वा आनी खंयचे लोक म्हणा, लोक जाणात की ही सगळी जागा कोणे तरी बळकायल्या, ही त्यांच्याही नांवार ना सारकी, तांचे कडेन डॉक्युमेंट सारके ना. ही जागा आनी कोणाच्या तरी नांवार आसा आनी तो बावडो आज कोर्टाची लढाई चलयता, पोलिसान आसा, ताका कोणूच सपोर्ट करिना. थंय ही आतांची जी क्लेम केली जागा आसा त्याच्या बाबतींनी ताणें पब्लीक नोटीस दिल्ली आसा 2018 न्यूजपेपराचेर क्वार्टर पेज एड दिल्ली आसा आनी तातूंत ताणें दाखयल्लें आसा की सगळ्यो जागा आपल्या कडेन आसात. तुम्ही पळयतात GNH.